देवाचे उपदेश. देवाचे उपदेश 10. पहिलो, एका निजा देवाक मान दी. दुसरो, देवाचे नाव व्यर्थ काडी नाका. तिसरो, आयतार सोंताचे दीस भाग्यवंतपणी सांबाळ. चवथो, माय बापाक मान दी. पांचवो, जीवेशी मारी नाका. सवो, प्रद्वार करी नाका. सातवो, चोरी नाका. आठवो, फोट साक्ष सांगा नाका. नवो, पेल्याच्या स्त्रियेची आशा करी नाका. धावो, पेल्याच्या वस्तूची आशा करी नाका.